बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 7 तारीख मंगळार सद्याकाळाचो 14वो हप्तो. आयच्या इंग्लीश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर आमोस प्रवादाच्या पुस्तकांतल्या वाचपाचेर नियाळ दिला, तो तुमी आयकुचो. आनी हांगासर ह्या कोंकणींत वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरता. त्या पयलें 2 गजाली. एक, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा आनी ह्या बायबल डायरेक हर एका वर्सा तुमी पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दितात आनी हांतले पयशे आमी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिता. त्या देखून येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी आतां तयार करते आसतना तुमी बेगीनच तुमची नांवां आमकां धाडची. खंयचे पेज तुमकां स्पॉन्सर करूंक जाय त्या दीस तुमचे जल्मा दीस घे, काजराचो दीस घे वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्याचो दीस घे म्हणून आमी सांगल्यार ती नांवां आमी त्या बायबल डायरीर प्रिंट करता आनी उपरांत तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात पळय त्या प्रमाणे आनी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. चिंत्या तुमी 5 पेज स्पॉन्सर करता जाल्यार 5 डायरी, 10 पेज स्पॉन्सर करतात 10 डायरी तुमी एक यूज करीत आनी उरली तुमच्या कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक गिफ्ट दिवेत. आनी सगळें वर्स येवच्या वर्सा बायबल डायरी वापरतना ती तुमचो उडास काडटली. त्या देखून तुमी म्हाका वॉट्सअप करा तुमचे डिटेल्स. कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेन अशें 3 भासांनी डायरी आसता सेपरेट. तुमकां खंयची डायरी जाय म्हळ्यार ती डायरी आमी धाडून दिता. पयलो विशय. दुसरें, ऑक्टोबराच्या 5 तारखेतावन 20 आनी 2 तारखे म्हणसर आमी एक यात्रीक पॉयंट मांडून हाडला युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक. रोमाक, वातिकनाक, पादवा, आसिसी, फातिमा, लूड्स, आविला म्हणून अशें जायत्या जाग्यांक वचूंक थंयसर मिसाचें बलिदान भेटोवंक आसतलें. तशेंच आमी कर्मेलीत याजक तुमकां ह्या वेळार सांगात दितले. एकल्याक खर्चा फाटल्यान 4 लाख रुपये आसात. कोडयाळ तावन बायसरून कोडयाळ पाटी येवचें म्हणसर हातून सक्कड खर्च टापता. तुमकां मोदें कसलोच खर्च ना. सो तुमची नांवां थोडे सीट मात्र उरल्यात. बेगीनच म्हाका वॉट्सअप करून दाखल करा. 9481263229 9481263229. आतां पयलें आमी वांजल वाचया आनी त्या उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 वळी 30 आनी 2 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस भायर सरतना थोडे जण देंवसार लागल्या एका मोन्याक ताचे सरशी हाडून आयले. देंवसाराक ताणें धांवडायतच मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. पूण फारिझेव म्हणूंक लागले, देंवसाराच्या मुखेल्याच्या बोळान तो देंवसार धांवडायता. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पसरीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शारांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें, कित्याक गवळी नातल्ल्या बोकऱ्यां बरी ते घुस्पडून भिजुडले. देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेस्त आसा पूण वावरडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावरडी धाडच्याक मागा. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी माथेवाच्या 9व्या अध्यायाच्या 11च्या वांट्याक आयल्या आनी मुखल्या दिसांनी आमी 10वो अध्याय सुरू करतले.
आणि त्या 10 अध्यायांत प्रत्येक जाऊन फल्याच्या दिसा जेजून आपणाच्या 12 जाणां शिसांक तांच्या पयल्या मिशनरी पयणाक वा मिसावाक धाडचे आमी आयकतल्या. आता तांकां धाडच्या पयले तो ताच्या लोकांक पळयता. आनी हांगासर मातेव म्हणटा की लोकाचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळेन भरलें, कित्याक गोवळीनातल्या बोकऱ्यां बरी ते घुसपडून बिजुडुल्ले. भोव न्ही बडिनो, ही वळ जेजूचें काळीज कितें म्हणून आमकां थंयसर उगडापें करता, वा जेजूच्या काळजाचें एक विवरण आमचे मुखार दवरता. सो आयचे वांजेल केवल आजापा विशयी न्ही, बदलाक आयचो वांजेल जेजूच्या दोळ्यांतावन हो संवसार पळोवचे विशयी, वा जेजूच्या नदरेन हो संवसार देखचे विशयी. सीइंग द वर्ल्ड थ्रू द आयज ऑफ क्रायस्ट. आता आयचो वांजेल कसो सुरू जाता पळया. आयचो वांजेल देवसार लागल्या एका मोन्याक उलोवंक करचे विशयी, वा ताचे थंय ते मोनेपण आसूंक कारण जाल्ल्या त्या सैतानाक धांवडावचे विशयी. लोक हें पळोवन आजाप पावता, पूण फरिसेव ताका क्रिटिसायज करतात, ताका विचारतात तुवें कशें अशें गूण केलें म्हणून. आजाप एकच, पूण दोगां तावन 2 रितीचे रिॲक्शन. लोक देवाक वाकणटा आनी फरिसेव जेजूक सुखीदार करतात. हांगासर आमी एक गरजेचें लिसांव शिकोवंक आसा. तुजें काळीज आसा पळय, जे कितें तुज्या दोळ्यांनी तूं देखताय तें निर्धारीत करता. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार योर हार्ट डिटर्मिन्स वॉट योर आयज वील सी. आतां हांगासर पळया, लोकांनी पळयल्लें तेंच आजाप आनी फरिसेवांनी पळयल्लें तेंच आजाप. लोक सगळो विजमीज जावन म्हणालो इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. फरिसेव कितें म्हणालो, देवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देवसार धांवडायता. पळया, 2 वेगवेगळ्या रितीचे रिॲक्शन एकच घडीत. त्या देखून हांवें म्हळें जे कितें तूं पळयताय ताचेर न्याय तीर्मान वाचचें वा डिटर्मीन करचें कोणें? तुज्या काळजान. लोक थंयसर कोश्टोच्या एका मनशाक पळयता, उलोवंक जायनासतना कोश्टोच्या मनशाक पळयता. फरिसेव जेजूक आपणाक एक थ्रेट कशें पळयतात, कित्याक तांचो लोक आतां जेजू फाटल्यान वेते आसा, जेजूक चड पब्लिसिटी मेळटे आसा आनी आतां तांच्या पॉप्युलॅरिटीक संचिकार आसा देखून. आनी लोक थंयसर एक आजाप पळयता. जेजू त्या मनशाक उलोवंक करचें मात्र न्ही, ताची डिग्निटीच ताका फाटी दिता. हें पळया, जो कोण निजाकी एका व्यक्तीक पळयता ताचे थंय जावचें तसलें बदलावप. केवळ दोळ्यांनी पळोवचें न्ही, बगाड निजाकी अंतरीक दृश्टेन तूं एका मनशाक पळयताय जाल्यार त्या मनशाची नीज गरज कितें म्हूण समजूंक जाता, मात्र न्ही त्या गरजेक स्पंदन दिवंकी जाता. आतां आमच्या दिसपडत्या कामांनी वा दिसपडत्या आमच्या राटावळींनी आमी जायत्या लोकांक पळयता. न्ही, कामागारांक पळयता, घरच्यांक पळयता, विद्यार्थींक पळयता, मालगड्यांक पळयता, मार्गादेगेर सामान विकून आसच्यांक अंगडीच्यांक पळयता, घरा कामाक आसच्यांक पळयता, भिकाऱ्यांक पळयता. पूण निजाकी आमी कितें पळयता? जेजून केदीकच एका जम्याक पळयल्लें न्ही. जीजस नेवर सॉ क्राउड्स. बदलाक जेजून केदाळय व्यक्तींक पळयलें. तें डिफरन्स म्हाका भोव निबडिनो. जीजस नेवर सॉ क्राउड्स, ही ऑलवेज सॉ पर्सन. त्या देखून तो
अशें वाटेंतल्यान वेता आसतना खंयसर कुरड्यांक पळयता तो रावता, कोडकाराक पळयता रावता, विधवींक पळयता रावता, पातक्याक पळयता रावता, भुरग्याक पळयता रावता, एका परगांवाक पळयता रावता. कित्याक हर एक मनीस तो गुंपिनल्ली गोविंदाने बगार हर एक मनीस जेजूक एक व्यक्ती. एव्हरी पर्सन मॅटर्ड. जेजूक हांवें तूं व्यक्तिगत जावन पर्सनल जावन वळखता, वळखजे, आनी जेजूय आमकां त्याच रितीन वळखता. हो पयलो विशय. दुसरें, मातेवचो वांजेल आमकां सांगता की लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळेन भरलें. ही हॅड कंपॅशन ऑन देम. हांगासर ग्रीक शब्द कंपॅशन हाका अर्थ असो आसा की टू बी मूव्ड इन द डीपेस्ट पार्ट ऑफ वन्स बीइंग. पळया, आमी वाटेर येता आसतना जायत्या जाणांक भेटता, चिंत्या दुर्बळ्यांगी वा पिडेस्तांगी वा भीक मागतेल्यांगी वा कोणी एकलो कश्ट नासल्यांक. सो ताका पळोवन आमकां कितें जाता, ओ चे पाप, ताका तशें जायनूच आसलें, अशें जायनूच आसलें आमी म्हणटा आनी आमचे इतल्याक वेता. ताका जस्ट बेजाराय पावची वा इंग्लिशांत फील पिटी म्हणटा. पूण आनी एक रीत आसा, जे कितें थंय कश्टसो मनीस आसा तेन्ना ती दूख म्हजीच म्हूण म्हाका भोगता. न्ही गे, चिंत्या घरांत भुरग्याक ताप आयलो वा भुरगें कांय कश्ट जाता जाल्यार तेन्ना ती दूख आवय बापयक तांचीच दूख म्हणलें बरी जाता. तेंच परगांवाक एकल्याक दूख जाल्यार, ताप जाल्यार वा एक्सिडेंट जाल्यार तितलें दुखता येना, बेजार पावता. पूण ताचीच दूख म्हूण जायना. पूण जेजूक ताणें पळयत आसतना हर एका मनशाचे कश्ट खंयच्याय रितीचे जावं दी ते ताचेच म्हणलें भोगप ताचे थंय येता. आनी त्या देखून तो कार्याक देंवता. केन्ना ती दूख, ती बेजाराय, ते कश्ट म्हजेच म्हूण म्हाका फील जाता तेन्ना हांव कितें जाता, कार्याक देंवता. ती दूख, ती बेजाराय, ते कश्ट ताचे तावन पयस करचे खातीर हांव कांय तरी करता. भोवन न्ही भणिनो, आयच्या संवसारांत बेजार पावचे मनीस जायते आसात. वय, कोण एकलो मेलो ताचे विशयंत आमी सोशल मिडियार पोस्टर करता. कांय एक डिझास्टर जालें तेन्ना आमी मॅसेजीस आशार पाशार करता. ऑनलायनीर कोण एकलो व्यक्ती मेल्ल्या वेळार ताका आमी कॉन्डोलेन्सीस घालता. आमची बेजाराय आमी उसारता. पूण क्रिस्तांव दयाळाय, क्रिस्तांव कनवळाय हाच्या की एक मेट मुखार येता. भुकेल्ल्यांक खाण दिता, पिडेस्तांची भेट करता, एकसुऱ्यांक बुजवण दिता, वैरींक बक्षिता, दुर्बळ्यांक राखता आनी अशें कार्याक देंवता. मोगाळ भोवन निबडिनो केवल फिलिंग्सांनी बोगणांनी मेजर करचो न्ही, बदलाक मोग कशें मेजर करचो, सॅक्रिफिसाद्वारे. लव इज नॉट मेजर्ड बाय फिलिंग्स, लव इज मेजर्ड बाय सॅक्रिफायस. वय, आनी हांगासर बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत आमी हें कंपॅशन इन एक्शन पळयता. प्रत्येक जावन दुर्बळ्या भुरग्यांक स्पॉन्सर करचें, तांच्या शिकपाक, तशेंच पिडेस्तांक वखदाक पयशे दिवचे आनी घर बांदतेल्यांक तांच्या त्या योजनाक हात दिवचे. आनी हांवें वडोल सांगलें, दुर्बळ्या प्रत्येक जावन दोळे दिसनातल्या आवय बापयच्या भुरग्यांक शिकप दिवचें. आनी अशें जायतें बरें काम चलतें आसा आनी हाका तुमचो पाठिंबोय आसा. त्या देखून आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. त्या देखून भावार्थ केवल आल्तारी मुखार आसतना न्ही, भावार्थ दोळ्यांक दिसून येता केन्ना ही आमची बेजाराय, ही आमची कनवळाय एक्शनांत आमी दाखोवन दिता. फेथ बिकम्स विजिबल when compassion becomes action. तिसरो विशय पळया, जेजू एक हांगासर अपुरबायेची गजाल सांगता. तो सांगता की पिकावळ यथेस्ट आसा पूण वावरडी थोडेच. द हार्वेस्ट इज प्लेंटिफुल बट द लेबरर्स आर फ्यू. जेजू सांगना की पिकावळ इल्लें आसा म्हूण ना,
तो म्हणटा पिकावळ जायते आसा. वय भोवन आनी भयणीनो, लोक देवाक स्विकार करूंक तयार ना म्हण न्ही, बदलाक त्या लोकांक देवाक हाडूंक मुनियरांची गरज आसा, वा लोकांची गरज आसा, वा स्वयंसेवकांची गरज आसा. भोवन आनी भयणीनो, आजुनी कितलोसो लोक जिवितांत एक अर्थ सोदूंक कश्ट ते आसा. तरणाटे जिविताची दिशा मेळनासतना तेणे हेणे सासपते आसात. कुटुंबां शांती खातीर लालेते आसात. जायतो लोक आज एडिक्शनाक बली जावन घायिल्लो आसा, डिप्रेशनाक वळख जाल्ले आसात. त्या देखून पिकावळ यथेश्ट आसा, वावरडी आसात. आतां हांगासर जेजू वावरडी म्हणटाना केवळ धार्मिका विशयंत याजका विशयंत उलयते ना. हर एक बावतिस्मो वा पवित्र स्नान घेतलेलो क्रिस्तांव एक वावरडी. पळया, आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक मिशनरी, टिचरां आपणाच्या विद्यार्थ्यांक मिशनरी, डाक्टर तांच्या पेशंट्सांक, जे कोण कस्टमर्स येतात तांकां, जे कोण बिझनेस चलयतात ते मिशनरी, तरणाटी तांच्या फ्रेंड्सांक मिशनरी. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ही पवित्र सभा जे कितें चर्च म्हणटा आमी, केवळ भावार्थ्यांक एकठांय करचो एक जागो न्ही, बदलाक एक पवित्र सभा जी येता जाल्यार ती जी येता आपणाच्या शिसांक धाडचे खातीर. आदले फावटी एक याजक शर्मा वाडार म्हणटालो, कितले जण मिसाक येतात म्हणचे गरजेचे न्ही, बदलाक कितलेशा लोकांक इगर्ज पाटीन धाडटा मिसावाक, कामाक. आनी शर्मा वायकल्ले मिसांत भागीदार जाल्ले कितलेशे लोक कामाक देंवतात तें गरजेचें. मिसांत कितलेय जण भागीदार जाल्यार जावं पुरो, पूण तातूंत त्या इगर्जेचें वडविकाय आमकां मेजूंक जायना. बदलाक कितल्या मापान ती इगर्ज कामाक धाडटा, मिसावाक धाडटा, ताचेर हुंदून त्या इगर्जेची फिरगजेची ग्रेस्तकाय आमी मेजयत म्हणून एक याजक म्हणटालो. आतां हांगासर जेजू एक कमांड दिता. कितें म्हणटा तो? पिकाच्या धनये लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावरडी धाडच्याक मागा. Pray earnestly to the Lord of the harvest to send out laborers. भोवन आनी भयणीनो, आपोस्तलांक धाडच्या पयलें जेजू इगर्ज मातेक मागूंक आपयता. हर एक आपोवणें मागण्या मुखांत्र सुरू जाता. वय इगर्ज मातेक आज भाग्यवंतू याजकाची गरज आसा, भाग्यवंतू धार्मिकाची गरज आसा, मिशनरी सिस्टरांची गरज आसा, भाग्यवंत ब्रदर्सांची गरज आसा, भाग्यवंत खाजरी जोड्यांची गरज आसा, कॅटेकिस्टांची गरज आसा, दोतोन शिकयतल्यांची गरज आसा, लायक मुखेल्यांची गरज आसा. आज इगर्ज मातेक गरज आसची बिल्डिंगाची न्ही, काटोवणाची न्ही, बेटर टेक्नॉलॉजी न्ही, पयशे न्ही, बदलाक होली पीपल, भाग्यवंत मनशां. आज जेजू आमकां हर एकल्याक विचारता आसा, तूं म्हजो वावरडी जावंक तयार आसा की? विल यू बिकम माय लेबरर? वय थोड्यांक तो याजक जावंक आपयता जावं पुरो, थोड्यांक तो धार्मीक जिणी वेंगूंक आपयता जावं पुरो, थोड्यांक तो मिशनरी जावंक आपयता जावं पुरो, थोड्यांक तो काजरी जिवितांत उदार जावंक आपयता जावं पुरो. पूण अशें देव आपयत आसतना हांव सोम्या हाजीर आसा म्हूण सांगूंक म्हाका धैर्य आसा गी, धैर्य आसा गी. पळोवन न्ही भयणीनो, आज जेजू आमच्या वाठारांतल्यान, आमच्या फिरगजेंतल्यान पाशार जाता जाल्यार तो कितें पळयतलो? कुटुंबां सांगाता येवन मागचें गी, ताचे खातीर सोदून आसच्या तरणाट्यांक पळयत गी, एका दुर्बळ्याक आदार दिवचें पळयत गी, एका एकसुऱ्याक सांगात दिवचें पळयत गी, वा तांच्या कामांत बिझी आसच्या लोकांक पळयत. आज वांजेल विसारिनांगी
ह्या संवसारांत कितें रॉंग आसा म्हूण. बदलाक वांजेल विचारता, ह्या संवसाराक जेजू सोवें हांव कितें करूंक सकन? म्हजे मुखांत्र जेजू कितें करूंक सकत? वॉट कॅन क्रायस्ट डू टू मी? वॉट कॅन क्रायस्ट डू थ्रू मी? तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजूचें काळीज आमचें करया, जेजूची दिश्ट आमचे थंय रुता करया आनी ताच्या दृश्टेन, ताच्या नदरेन हो संवसार पळोवचें मात्र न्ही, कार्याक देवया आनी ताचो मोग, ताची दया लोकांनी अनुभव करचे थंय आमचोय पात्र आमी केडया. हाका जायची कृपा आतां किर्तनद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. पूण अनबोड तेची बोंबी रुपया भांगाराची मनशाच्या हातांनी घडलेलीं ती. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तांकां तोंड आसा तरी तीं उलयनात, तांकां दोळे आसात पूण तांकां दिश्ट ना, तांकां कान आसात तरी तांकां आयकोवची सकत ना, तांकां नाक आसा पूण तांच्यान हुंगोवंक जायना. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. हातांनी तांच्या आपडूंक जायना, पांयांनी तांच्या चलोवंक जायना. तांचे घडणार तांचे बरे जातले, तांचेर विश्वास दवरलेलीं तांचे बरीच जातली. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. आरोनाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन डाल्टन मोनीस, मीरा रोड, मुंबय तावन आनी केविन डिसोजा, दुबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागताव. त्या सांगता अगस्टीन मेंडोन्सा, पिलार, उडुपी देवदीन जाल्ल्या हाका सर्वीस पर देव सासणीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भयणीनो, 2 संगती हांवें तुमचे लागीं सांगल्यो. एक बायबल डायरेक्ट स्पॉन्सरशीप आनी दुसरें यात्रेक पयन युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक ऑक्टोबराच्या 5 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. म्हाका संपर्क करा. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.